गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून आनी गुड इवनिंग. चोय तुमकां खंयचो लागतो आनी मागीर तुमी लायन घेया आपणाक. सो हिंग सद्या जालो आहा मॉर्निंग. आतां 11:30 जायत येयलां. ऑलमोस्ट आफ्टरनून जावपा येयला. आनी आयज मंडे, आयज हिंगा बँक हॉलिडे आहा न्हू आनी मुगे आनी एक हॉलिडे उरला. सो आतां 4 दीस जाले हांवें सांगलो न्हू तुमकां 4य दीस व्लॉग कोत्ता म्हूण हांव. सो ट्राय केलां हांवें आनीक एक हॉलिडे एक्स्ट्रा घेयला हांवें आनी स्पेशल घेयली व्लॉगा लागूनूच कित्याक अशें करून स्ट्रेट व्लॉग हांवें केन्ना घालूं नाहलो न्हू. सो घालया म्हणलें आतां एक हॉलिडे घेवया आनीक व्लॉग करुया म्हूण. आनी म्हाकाय मातसो अशें करून बरें दिसलें हें व्लॉग करून आनी तुमगे ते कमेंट्स बीन चोयन मागीर आनी अशें करून मोटिवेशन मेळटा कळ्ळें. सो आतां मातसो हांव भायर सोदतलों आनीक एका वरान अशें येवया फ्रेंड येतोले हिंगा ताका मातशें जाप करपा बेश्टें. तांकां हिंग सगळें ऑफ हॉलिडे न्हू आयज. सो तें येता म्हणटालें बेश्टें आनीक हांव मातसो भायर वयतलों आतां आनी दाखयता तुमकां आतां भायर सरता तेन्ना. आनी दिसूय बीन बरो आहा. आनीक लास्ट व्लॉग चोयलो तुमी कालचो इवनींग व्लॉग काडलो तो. सो तितून स्पेशल कांय ना बट मुगे बेश्टें अशें करून स्पेशल मोमेंट्स हांव अशें करून भायर वयता रिलॅक्स जाता. आतां तुमकां खबर आहा हिंग आमी मातशें पयस रावताय आनी हिंगा अशें करून कोण फ्रेंड्स आनी कोण येतलो म्हूण अशें करून गॅरंटी ना. कित्याक चोय लोक आपणा हितून बिजी आमी आमगे हितून बिजी. आतां केन्ना एक चुकोन अशें करून दीस येता की सगळीं एक बराबर ऑफ अशी उत्ताय. तेकाय ऑफ म्हाकाय ऑफ आनी मागीर तेन्ना अशें करून प्लॅन करूं मेळटा. सो आनी एक मेन थिंग हुशाल्लो हांव कित्याक मुगे बायल ऑफ आयज आनी फाल्यांय ऑफ तें. सो हांवें कांय प्लॅन केलो नाहलें आनी म्हाका खबरूय नाहलें तें ऑफ मेळटा म्हूण तेका. सो चोवया आज दीस बरो वयतलो. हांव गडे ह्या वर्सा लंडन येतलों बट म्हाका कांय खबर ना खंयचे प्लेसीस बरे आहाय त्यो कितें तें. सो कमेंट सेक्शनान सांगाय कोण लंडन सावन बीन अशें करून चोयताय न्हू व्लॉगू जाल्यार म्हाका सांगाय अशें करून सजेस्ट कोराय कित्याक अशें करून जायते आयकूं येता न्हू की सेफ न्हू हिंग हें जाता थिंग तें जाता न्हू. सो म्हाका सांगाय मातशें. हॅलो गुड हाव यू? या सो आतां भायर सोदता म्हगे सायडीन नेबर आहा तेंय मेळ्ळें आनी आतां तेकाय हॉलिडे आसतली. सगळीं भायर सोदताय. दीस वेस्ट करूं जायना न्हू. पावलो 5 मिनट म्हळ्यार 5 मिनटां सारकीं एग्जॅक्ट. सो आतां रांदता हांव आनीक तें एवियागे फ्रेंड येयलो आहा तीं उलयताय. सो हांवें व्लॉगांक घेयलो ना तेका कित्याक थोड्यांक लायक जाता थोड्यांक लायक जायना न्हू. सो तेका लागून सो तीं उलयताय भितर आनीक स्पेशल कांय ना. आयज पुलाव केला आनीक बेश्ट्यो पोर्क सॉसेजी भाजल्यो आनी चिकन करी शाकोती आनी ती काळचो हांवें लिवर लॅम्ब लिवर केलो ती हांवें. चोय भायर कितलें बरें दिसता तें. गूड लायफ. आनी तें गोंयची फेमस डायलॉग आहा न्हू एवरी डे इज अ गूड डे इन गोवा. सेम हिंगाय बीन एवरी डे इज अ गूड डे इन आयर्लंड. सो तें एविया बाराबर काम कोत्तालें. फस्ट येता तेन्ना बाराबर तिगूय जाण येयलोलीं हिंगा. तीं एक बाराबर मेळ्ळोलीं एअरपोर्टाचेर. सो तेका लागून आमी वळखताय तेका आनीक तें एकलें उरलां हिंगा आनी तेज्या पयलीं आनी 2 जाण आहलोलीं तीं गेलीं. सो तें एकलें आहा आमकां हिंगा क्लोज बाय रावता तें सारकें चलोन एक 2 मिनटां वाट. सो बरें दिसता कोण येता तेन्ना. चोय आय एम हॅविंग अ बियर आनी वेदरूय चोय अशें दिसता की सारको गोंयाकू आहाय असो सारको. आनी हांवें आयकलां की गोंया सारकें बरी गरमी जाता थंय सारकी. आनी आमकांय तशें जाता आतां हिंग इतले टायम रावन जेन्ना हांव गोंया वेकेशनाक वयता तेन्ना कितलेंय गरम जाता कित्याक जेन्ना तूं हिंग मूव जाल्लो न्हू तुका आतां कितें जाता थंडायेची संवय जालो आसता. थंड जालोलें आनी मातशें पासून गरम येयलें जाल्यार आतां रातीन पासून सांगता तुमकां हांव अशें करून हिंगा कितें जाता तें न्हिदपा पासून जायना. चड वगत न्हिदपा पासून पडना मे बी 5 hours अशें करून न्हीद पडटा तेज्या पडना म्हाका. सो सामकी गोंयची फिलींग आतां. आनी हांव तें घालन कितें घालता चोय शर्ट घालना. आयर्लंड अशें करून शर्ट घालून रावंक मेळटा ना. थंड आहा तेन्ना केश्शें मेळना जॅकेट बी घालून रावंक पडटा कारण स्पेशली आमी अशें करून हे जाग्यार रावताय तेश कोन्न. हे थिंगा आहा बीच
काल गेलो न्हू तुमकां दाखयलो न्हू ती सामक क्लोजस्ट सारकी. सो हांव तुमकां विचारूंक सोदतालो की एकोमोडेशनाची तुमकां विडियो करूंक जाय, कळूंक जाय हिंगा कितें प्रायजीस, घरां प्रायजीस वो कितें करून घर मेळटाय ती कळूंक जाय जाल्यार कमेंट सेक्शनाक एकोमोडेशन म्हूण बरयल्यार पुरो. सो हांव मागीर तेजी विडियो करतलो कित्याक एक दोग जाणांनी तीग जाणांनी अशें करून गायलें न्हू जाल्यार कोण फायदो ना न्हू. सो एटलिस्ट कळटा म्हाका की कितले लोक येवपा आहा आनी कितले लोकांक अशें करून गरज आहा येवपाक. सो तांकां मातशे पासून आयडिया मेळटली. सो तुमकां तर जाय न्हू एकोमोडेशनाची विडियो केल्लो जाल्यार म्हाका कमेंट सेक्शनाक बरया फकत एकोमोडेशन हांव तुमकां बरयल्यार वचून जाता की येस विडियो कर म्हूण. सो घराक रावन बेजार येयलो म्हूण आतां हें म्हणपाक लागलें एक लॉंग वॉक करून या म्हूण बिचीर. सो चोय आयज बत्ती जालो आहा, सामकी बत्ती जाला, आख्खें साम बोगले पावलां चोय उदक इतलें आसना, बरो स्पेस आसता अशें करून मोदें आनी तें पळोवपा येयलाय लोक जायतो. मागीर आमी बिचीचेर बरी लॉंग वॉक केली आनी आमगेलो बरोसो व्यू एन्जॉय करून आमी आमगेलो दीस आनी हो विडियोय बीन एंड केलो. सो विडियो चोयतल्यांक सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक यू फॉर युअर सपोर्ट एंड कीप सपोर्ट.